Then second last day of campaign and ज्या भाशेन इतले दीस campaign जाला ज्या भाशेन statements have come from all the three political parties and all. How it has been for you as a Congress candidate जेन्ना तूं wind up कोत्ता पळय by tomorrow. So wind up na काम चालूच उरतले even after tomorrow 5 o'clock. I think 2 to 3 people can roam around. So I don't know about that. At least personally I will be keep going around. So till 9th evening 5 o'clock we have to be on ground and keep working. एके सायडीच्यान आप क्लेम करता victory that it will be their victory. BJP करता. What is your say for yourself? No, it's okay. Let them claim till 4th May. We'll keep working. कितल्याच म्हणून ते फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन तुमचे स्टेटमेंट येयले एलिगेशन्स येयले हाऊ डू यू हॅव टू रिएक्ट इट्स ऑन ओके. हांव वयर आसता ताजेरूच गुन्हे चड लोक मारता. सो इट्स ओके. एलिगेशन्साक हांव कांयच रिएक्ट करचो ना. यू अंडरस्टँड आय वॉज द पर्पल फेस्ट डायरेक्टर बिफोर आय जॉयन काँग्रेस. टील देन आय वॉज अ व्हेरी क्लीन मॅन. And the day I've joined Congress, I've become bad. You take every single leader, from Chief Minister, Saradan Sheikh Tanawade, Subhash Padlesai, every single Indian, Digambar Kamath, every single people have come and appreciated my work. Till the day I've joined Congress. After that I've become bad. So allegations are bound to happen. And the allegations आम्ही एकूय रिस्पॉन्ड करून हांव करचोय ना. Like you have said the day you lost the earlier assembly election, from next day you had started your work. That will definitely help you in this, the way you have campaigned, लोकांक मेळ्ळा पडटा. See, I have tried to cover 100% of houses. I'm sure 95% झाल्या. खंय तरी हांगा थंय 3-4 बिल्डिंगो घरा उरले आसतले ना म्हणना हांव. And I will still try to cover them. And I will try to do whatever best possible for the people of Ponda. What has been your message again and again that you have repeated to Message people? in Ponda is very clear that whatever assurances Chief Minister is giving now, he was the Chief Minister past how many years, everyone knows about it. ते कामां कित्याक करूना? When CM is coming and telling you की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आपण आतां करता, इतली वर्सां कित्याक करूना? गव्हर्नमेंट स्टेटाक आनी सेंटराक तांचेच आशिल्ले. दुसरो क्वेश्चन तो काल सांगता कितें की फाल्यां आपलो कॅन्डिडेट जिखुना जाल्यारय काम तुमचें आपुणूच करतलो म्हणजे इनडायरेक्टली लोकांक धमकी दिवंक सोदता की बाबा आपल्या शिवाय काम जावचें ना. तशें ना तें. There is a strong opposition and we are sure that things will grow. So he is not asking votes for Ritesh Naik, he is asking votes for himself on the name of Ritesh Naik. That itself shows that he himself is not sure about the candidate. Silent undercurrent आसा दिसता. Thundering silent undercurrent आसा. तो जातलो तुका कळटलो. People know what we are working, people have seen what we are working and we'll grow it. Amit, every day we have been approaching you as far as campaign जाता त्या प्रमाणे आणि लागी पावता तुमकांय काय दिसता काँग्रेसचा ते कॅन्डिडेटाक तुमच्या. दोतोर केतन भाटीकर हो एक ग्रासरूटाचेर कनेक्टेड आशिल्लो लिडर आनी जो प्रतिसाद फोंडेच्या जनतेन दाखयला कित्याक एवरी डे आमी ग्रावंडार भोंवता, कॅन्डिडेट आपली कॅम्पेन करता, आमचे आमदार वेगळ्या वेगळ्या भागांनी वता, खासदार वता, काल आमचो इन्चार्ज आशिल्लो हांव भोंवता. सो लोकांचो जो प्रतिसाद मेळ्ळा ताच्या वयल्यान एक गोश्ट सिद्ध आसा की आज फोंड्यान भारतीय जनता पार्टी डेव्हलपमेंटाचेर वोट मागपाक आज अपयशी ठरल्या आनी जनता ही विटल्या ह्या सरकाराचेर. आनी खास करून मुख्यमंत्री जो फक्त हांगा येवन हेडलायन्स दिवपाक भाशणां आनी घोशणा करता. म्हाका दिसता तुमी लोकांक एकदां 2दा 3दा फटोवपाक शकता. एवरी टायम यू कॅनॉट फूल द पीपल. एवरी इलेक्शन आयलें की तो म्हणटा आपूण जॉब दितलो. ह्या फावट ताणें 2 हेडलायनी केल्यो की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी तुजें स्मार्ट सिटी करता म्हणून. आज हेल्थाची जी परिस्थिती आहा ती दोतोर प्रमोद सावंतान वचून कुळ्या पोवची. कुळेचे जनता जे तांणी पळय हेल्थ सेंटर बांदला थंय कितलो व्हडलो मोर्चा आयलो आनी थंय तांचो स्वताचो झेडपीक वचून तें सिच्युएशन हँडल करचें पडलें. हें प्रमोद सावंतान मातशें वचून पळोवचें आनी मागीर फोंड्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करता म्हूण सांगचें. म्हाका दिसता एक असो लिडर जो सदांच लोकां बरोबर आसा आनी जे लोकांनी जो ताका रिस्पॉन्स दाखयला म्हाका खात्री आसा की 9 तारखेक तो भोवसंख्येन जिखतलो. सगळ्या फोंडेकारां कडेन मागता की एक ऑपॉर्च्युनिटी ताका दियात. ताणें गेल्ली 4 वर्सां पिपल्स रिप्रेझेंटेटीव नासतना सुद्दां तुमची कामां केल्या. टुमॉरो वन्स ही इज इलेक्टेड ऑफकोर्स 8 म्हयने उरल्या बट ही वील गेट मोर स्ट्रेंथ की तुमची कामां करपाक, सरकारा कडेन झगडपाक आनी हांगा जें कितें पेंडन्सी उरल्या तें कंप्लीट करपाक ताका एक आदार मेळटलो. सो सगळ्या फोंडेकारा कडेन मागता की दोतोर केतन भाटीकराक सपोर्ट करचो आनी भोवसंख्येन ताका जिखून हाडचो. तुमी भोंवता आसतना तुमकांय पल्स दिसता तो? पल्स ऑफकोर्स ग्रावंडाचेर दिसता. ताणें सांगलें की
अंडरकरंट इज स्ट्रॉंग अँड आय बिलीव्ह दॅट पीपल ऑफ पोंडा हॅव डिसायडेड की 9 तारखेक आमी बहुसंख्येन पयल्या नंबराचेर काँग्रेसीच्या चिन्हाचेर दोतोर केतन भाटीकाराक मतदान करून जिखून हाडटले. थँक्यू.